जे कितें सत्य आसा तें लोकां पर्यंत पावोनी. आयज गोंयकार जेन्ना गोंयकारांक बिजनसान फुडें येवपाक जाय म्हणून आमचे मुख्यमंत्री सांगतात, स्वयंपूर्ण गोंय म्हणून प्रमोट करता स्वयंपूर्ण गोंयची कॅम्पेन. जाल्यार आयज सांगपाचें म्हटलें जाल्यार जेन्ना गोंयकार बिजनस करता जावं गोंयकार कितें हार्डवर्क करून कितें करपाक सोदता तेन्ना कितले पर्यंत तुमी हेरास करतात, जी सिस्टम आसा ती कितले पर्यंत हेरास करतात ती तुमी पळयात. आयज आमे जे मानकुराद जे वखद मारिनासतना पिकयल्ले आमे आसले ते हांवें चिंतलें की सामान्य गोंयकाराक सवाय भितून मेळोनी म्हणून. सो पर्वरी कदंबा डेपो आहा थंयसर हांव सायडीक रावल्लो आमे घेवन. जाल्यार थंयसरल्यान म्हाका पुलिसांनी काडलो. आनी काडलो कित्याक लागून की खंय तुका खंय उखलूंक लायला, खंय तुका मागीर कोर्टान म्हापशा वयचो पडटलो खंय कोर्टान. जेन्ना आमकां गोंयकारांक हे अशें सांगतात तेन्ना हांव त्या रोडान फाटलीं म्हाका दिसता 6-7 वर्सां त्या रोडान ट्रॅवल करता ऑलमोस्ट एवरी डे कसो. कदंबा डेपो कडल्यान जो रस्तो हितून फुडें हायवे कोकेरो सर्कला कडेन वयता त्या रोडान हांव फाटल्या 7-8 वर्सांक तरी ट्रॅवल करता रेग्युलर बेजीस. आनी थंयसर गोंयाच्या भायले लोक, हांव कोणाक कांय म्हणिना, पण गोंयाचे भायले लोक थंय फ्रुट्सां विकतात आनी थंयसर गर्दी जायना, कंजेशन बीन कांय नासता. पण हांव गोवन ग्रोवन जे आंबे म्हणजे मानकुराद आंबे जो गोंयचो आंबो, आनी जेन्ना गोंयान कितें भाजी आनी कितें जेन्ना जाता ती रस्त्याच्या सायडीक बसोन विकपाक शकता म्हणटा, आनी ज्या जाग्याचेर कंजेशन जाता सर्कल आनी कितें त्या जाग्यार बसोंक नासलो. थंयसर ज्या जाग्यार बसलो थंयसर भायले लोक रेग्युलरली आतां हांव कितले वर्सां पळयता 7-8 वर्सां पळयता की भायले लोक येवन थंयसर फ्रुट्सां आनी कितें विकता, कोणी तांकां कांय म्हणिना. पण जेन्ना एक गोंयकार हांव जो आंबो गोंयचो आंबो, भायलो खंयचे भायले फ्रूट नासले, गोंयचो आंबो थंयसर सामान्य गोंयकारांक सवाय भितून कॅमिकल फ्री आंबो गावोनी म्हणून थंयसर आंबे घेवन बसलेलो. जाल्यार थंय पुलिसांची गाडी येयली आनी तेंच्यांनी म्हाका थंयसरलो काड म्हूण सांगलें, काडटा म्हूण सांगलें. पण बाकी बसतले तांकां मागीर तुमी तशेंच एक्शन घेया म्हूण इतलें थंडपणान सांगलें. पण जे पुलीस येता तेन्ना ज्या भाशेन आमचे कडेन सामान्य गोंयकारां कडेन उलयता ते खंय तरी दुसऱ्या वाटेन वयता. हेंच जर आनी गोंयकाराच्या सोडून दुसरो कोण जर बसलो जाल्यार तुमकां जर कंप्लेन येयली जाल्यार तुमच्या 100 फावटी फाटल्यान लागले तरी तुमी काडचे ना. पण गोंयकाराच्या विरोधान तुमी जेन्ना काम करतात पळय हे कोणा खातीर करतात. आनी एक तुमची उलोवपाची जी हे आसा, एक आमी सामान्य गोंयकार आमी शिकल्यात, पण तुमी जेन्ना कोण बारीक पोस्टार आसलेलो पुलीस, आमी खंयचे म्हणिना, तुमकां आयज रिस्पेक्ट दितात लोक, पण तो रिस्पेक्ट तुमी सामान्य गोंयकारां कडेन रिस्पेक्टान उलयतात. हांव सगळ्यांकूच म्हणिना, सामान्य गोंयकारांक रिस्पेक्टान तुमी सांगलें बाबा काड म्हटल्यार काडटलो. तुमी जेन्ना शब्द वापरतात फालतूरको अशें हे शब्द तुमी जेन्ना वापरतात गोंयकारांक हे बरोबर. आमी कश्ट करतात, आमी त्रास काडटात, आनी आयज प्रायवेट सॅक्टरांतले लोक आमच्या सारके बारीक लोक जेन्ना धंद्यान वयता तेन्ना कशे मरतात पळय हें तुमकां खबर ना. कारण तुमी घरान उरले जाल्यार तुमचो पगार चालू उरतलो. आमच्या सारके सामान्य गोंयकार जेन्ना घरान उरतात तेन्ना आमचें कितें जाता तुमकां खबर आहा. बरो नासलो म्हणून 8 दीस घरान उरलो जाल्यार आमचें कितें जाता खबर आहा तुमकां. जेन्ना तुमी दुसऱ्या कडेन उलयता, हांव कांय म्हणिना, कायद्या प्रमाणे तुमी आमकां काडटा, सांगलें काडलें आमी उठ्ठा, पण जेन्ना येता पळय तेन्ना ही भाशा तुमी आमचे कडेन उलयतात पळय तेन्ना आयज इल्लिगल कामां जेन्ना चलतात सगळे व्हडल्या लेवलाचेर झोल चालू आनी कितें तेंच्या कडेन तुमी कशें उलयता, ह्या भाशेन उलयतात. तुमी तांकां रिस्पेक्ट दितात, सामान्य गोंयकाराक तुमी रिस्पेक्ट दिनात. तुमी सांगूंक जाय बाबा तुमकां बाबा वयल्यान ऑर्डर म्हाका तुमी कितें सांगलें की तुमकां सायबान सांगलां, हांव नको, सरान सांगलां. खंयचो सर तुमी सांगलो हांव नको, कित्याक आमी डायरेक्टली उलोवंक शकना. खंयच्या सरान सांगलां, तुमी सरान सांगलां म्हटलें. आमी गोंयकार जेन्ना रस्त्या कुशीक गोंयचें कितें प्रोडक्ट आसा तो जर विकलो जाल्यार तुमी काडटा जाल्यार सबन गोंयचे तुमकां काडचे पडटले. पर्वरी हायवेक जे कितले बसता कोण ते बुटां विकता आनी कितें, हे गोंयचे न्हू, हे भायल्यान खंयच्यान बुटां आसा ती झाडाक लागना, ते एनवायरमेंटाचे येयल्ले न्हू, कशे येयल्ले न्हू, ते खंयच्या तरी स्टेटींतल्यान येवन आमचे गोंयकारांचे जेन्ना धंदे आसात ते काबार करतात.
पण जेन्ना गोंयान भाजी पालो झाडां आमची फळां ही पेरिशेबल आयटम हो सामान्य गोंयकाराच्या पोटान वचोंक जाय आनी तो त्याच टायमान वचोंक जाय, नाल्यार तो आंबो आसा जावं आनी कितें पिड्यार जाता. आनी मार्केट तुमचे हे सिजनल फ्रूट आसल्या कारणान मार्केटान तुमची तितली जागा ना की सगळ्यांक तुमी थंय त्या जाग्यार तुमी बसोवपाक, पण गोंयकारांक तुमी सतयतात. अशेंच करून आमच्या सारको यूथ एकदां असो भायर सरलेलो बिजनसान फॅब्रिकेशन, तेन्ना तुमी काबार केलो होच शब्द वापरता. तुमी अक्षरशः ह्या सिस्टमीन तुमच्या काबार केल्लेले आहा. आनी आयज आवाज उठोवपाचो टायम येयल्लो आसा. आयज हे जे आंबे आसा ते पिड्यार जाले जाल्यार तेजी जबाबदारी कोण घेतलो? हे आंबे आमचे पिड्यार जातले तेजी जबाबदारी कोण घेतलो? हांव अशें म्हणिना कोणूय येवन खंय बसचो, पण होम ग्रोन गोंयान जे जाल्लेले गोंयचे जे कितें आसा ते रस्त्या कुशीक विकपाक शकना. कायदो आसा असो? जर आसा जाल्यार त्या कायद्या प्रमाणे सबन गोंयान सेम इम्प्लिमेंटेशन जावंक जाय. कायद्याचें पुस्तक जर आसा जाल्यार प्रत्येक एका राज्यान दुसरे कायदे आसपाक शकना. सगळ्यांक सेम कायदो आसपाक जाय. आनी हो कायदो आसा जावं ह्या कायद्याचें पुस्तक जें आसा तें 7 ते 8 वर्सांनी उगाडलें, कारण हांवें 7 ते 8 वर्सां त्या जाग्याचेर जे पर्वरी कदंबा डेपो आसा त्या जाग्याचेर 7 ते 8 वर्सां अशा लोकांक फळां विकतना पयले जे बगैर गोंयकार न्हू, आनी ती फळां आसा ती गोंयान जाल्लेली न्हू, ही फळां थंय विकतात आनी आजुनूय विकतले. सकाळीं थंय आहलो, कालूय एकलो आहलो. तुमी कितें केलें? काय गोंयकाराक पळयतात चाळणी न्हेसतात तशें आमकां गोंयकारांक सोदतात धंदो काबार करपाक? आयज ज्या जाग्याचेर गोंयकार उलयतात, ज्या जाग्याचेर गोंयकार धंदो करतात, तुमी तांकां सगळे जाण फाटल्यान लागलेले आहा. सगळ्यांक धंद्यान सतयल्लेले आहा, सगळ्यांक धंद्यान सोंपयल्लेले आसा. आयज परतून टायम येयल्लो उठपाचें. तुमी जर न्हिदलेले आसात, जर लोक पळयता आनी ओगी आसात जाल्यार हें खंय तरी गोंयकारांक शाणोवपाचें काम कोण दिल्लीवाल्यान करूंक ना, हे गोंयकार करतात. हे गोवा पुलीस आहा हे गोंयकारांचे का आनीक कोणांचे? कायदो आसा. जर गोवा पुलीस स्टेप स्ट्रेट घेता जाल्यार ते स्टेप सरळ स्टेप गोंयकार आनी भायलो हेजेर सरळ आसपाक जाय. पयशाकार आनी पयशाकार नासलेल्या मनशाचेर सरळ आसपाक जाय. गरीब श्रीमंत पळय नासतना, कलर पळय नासतना, जात धर्म पळय नासतना एक जो नियम आसा त्याच नियमा प्रमाणे तुमी सगळ्यांचेर एक्शन घेवपाक जाय. आयज पर्वरीन कितले लोक बसता, हांव तरी सायडीक आसलेलो कदंबा डेपो कडेन. आयज पर्वरीन हायवेक जे बसलेले आसा तांकां सगळ्यांक तुमी काडपाची गरज आसा. आयज आनीक खंयच्या जाग्याचेर भितून बसले, पर्वरीनूच न्हू गोंयभरान जे बसलेले आसा तांकां तुमी काडपाक जाय. कायदो जर एक आसा, गोंय एक आसा जाल्यार कायदो एकूच आसपाक जाय. जात धर्म आनी बाकी गजाली आसपाक जायना. कायद्याचेर एकाच कायद्याचेर ठाम आसपाक जाय. आयज तुमी जे सत्य उलयता तेंच्या फाटल्यान लागतात. आयज एक जे आंबे कॅमिकल फ्री लोकांक सवाय भितून गावतले आहले, त्या आंब्यांक तुमी कोणाच्या तोंडान पडचे न्हू म्हणून हें करतात. म्हाका आतांच्या घडयेक म्हाका दिसता 200-300 मॅसेजीस येयल्ल्यो. कितलेशेच लोक थंय रावले आसतले, कितलेशेच लोकांनी ऑर्डर केल्लेले, तांकां कितें उत्तरां दिवपाची? आयज प्रत्येक कडेन हें जाल्लेलें आसा. कोण खंयच्या एनवायरमेंटाचे जे डिस्ट्रक्शनाचेर उलयलो जाल्यार कोणाचे हॉटेलां, बेकऱ्यो आनीक कितें हें तुमी बंद उडयलेत. कायद्याचो मिसयूज केलो, त्या पुलिसांक वापरले. पण पुलीस हांव तुमकां अशें कांय म्हणिना, पण जे पुलीस येतात तेणी जेन्ना गोंयकाराक आमी थंय चोरूंक ना, आमी कोणाक नागोवंक ना आनी थंय बसोंक ना, तुमी जेन्ना उलयता तेन्ना आमी तुमकां सर सायबा म्हणून तुमकां रिस्पेक्ट दिता. त्याच पद्दतीन आमकां तुमी व्हडलें कांय म्हणनाका, पण आमी सामान्य गोंयकार तुमी डायरेक्टली येवन ज्या भाशेन ज्या टोनान फालतूर आनी कितें हे शब्द जे वापरतात हे चुकीचें आसा. वयल्यान तुमी सांगता भितून उडोवपाचो म्हणून म्हाका अशें सांगलां म्हणून सायबान. आतां सरान खंयच्या सरान सांगलां हें तुमी सांगूं ना, नांवूय सांगूंक जाय आसलें तें तुमी सांगूं ना. आयज गोंयकार जेन्ना धंदो करता, काम करता, कितें कश्ट करता तेन्ना तुमी तांकां काबार करपाक येतात, होच शब्द हांव वापरतलो. कित्याक हें दुखता आनी आतां भायर सरतलो तेंय तुमकां सांगतात. कायद्यान फॅब्रिकेशन बिजनस जो आमचो बारीक स्मॉल स्केल बिजनस कन्स्ट्रक्शन ही इल्लिगल कामां चलतात. तुमकां कंप्लेन दिता, कितें एक्शन घेतले? रस्त्यार आडयतात तुमी टिबल सीट चोबल सीट, आमकां गोंयकारांक आडयतात. पण सकाळी फुडें आमचे गोंयचे धंदे काबार करून जे भायले लोक जेन्ना गोंयान धंदो करता नियमांचें पालन करिनासतना, हांव तांकां करचें न्हू म्हणिना,
धंदो करचो, पण नियमांचें पालन करिनासतना जेन्ना गोंयांत धंदो करतात आनी सकाळी फुडें एक टू व्हिलरीचेर 4 तीग जाण 4 जाण 5 जाण सुद्दां बसून वयतना आमी पळयल्यात। हे प्रत्येक बस स्टँडांचेर जातात, कारण लेबर नाको आसता। तेंच्यांनी गोंयचे धंदे काबार केल्ले आसा। गोंयकार कश्ट करून कितें कमयतलो आनी धंदो उगडलेलो आसा जाल्यार इल्लिगली गोंयांत जेन्ना येवन करतात ते लोक हे 5-5 जाणांक गाडयेर बसून व्हरतात। तेंचेर तुमी कितें एक्शन घेतात? जर तुमकां कंप्लेंट दिली खंयसर इल्लिगल कामां करतात, तुमी कितल्या टायमान पावतात? हांव साक्षी आसा, म्हाजे कडेन कंप्लेंट घातलेली आसा। जेन्ना पुलीस स्टेशनार सुद्दां गेले तकल्यो सुद्दां फोडल्यो जाल्यार कंप्लेंट रेजिस्टर करपाक तुमकां कितलो टायम लागता? तुमी घेतात, कोणाचेर अटॅक जाल्लो ना तेका तुमी थंयसर बसोवन दवरतात आनी एक आमे घेवन ज्या जाग्याचेर कंजेशन जायना त्या जाग्याचेर बसलेल्या मनशाक तुमी इमिडिएटली येवन उखलतात। हे खंयचे रे बाबा कायदे? खंय तरी पुलीस कितें करतात? हांव सगळेंच म्हणिना, पुलिसांच्या वाटेंतल्यान जें कितें जाता ते खंय तरी विचार करात। तुमी कायद्याक बसता कितें ते करात, पण एकी कडेन 2 कायदे आसपाक शकना। आनी दुसरी गजाल, सामान्य गोंयकाराक तुमी ज्या भाशेन उलयतात त्या भाशेन उलोवं नाका, नॉर्मल टोनान सांगा। आमी तुमकां लोक कोणूच परते सांगिनात, आमी तुमकां रिस्पेक्ट दितात, सो रिस्पेक्ट तरी दियात। ऊट म्हणून सांगात तशें कांय ना। पण आयज तुमी गोंयकारांक जे हे करपाक उठल्या, आयज ही सिस्टम जावं तुमकां कोण तुमचो गॉडफादर कोणाचो कोण हांव नको, कोणी वयल्यान ऑर्डर दिली जाल्यार नको, 100चेर डायल करता आनी सांगता गोंयभर सगळ्याक बदल्या म्हणून। तुमी एक्शन घेतले? गोंयभर सगळेच कडेन भाजी आनीक कितें सगळें घेवन बसल्या, कितें तुमी एक्शन घेतलें? हांव डायरेक्ट जाय जाल्यार 100चेर कॉल करता। बिचोलेन बसल्या, तुमी खंय ते सुद्दां 100 कडेन आसतले, एक रावंड मारान दिसता तेका उखला। म्हापशान बसलेले आसा, पणजेन बसलेले आसा, आनीक खंय बसले, सगळ्याक बसल्या। थिवीच्यान तुमी येतना सगळे गोंयकार बसना, चडशे भायले बसतात, आतां उखला। शिरसय लायनीन बसलेले आसता, गोंयकार बसना, भायले बसता, उखला। कायदो गोंयकारांक दुसरो आनी हे जे कोण बसता तेंच्या खातीर दुसरो। आयज मनाक दुखलेले आसा। आयज हांव भायर सरतलो, ज्या भाशेन भायर सरतलो तो तुमकां खूब म्हारग वयतलो, हें पयलींच सांगता। जे सिस्टम चलयता कोण ते हांव नको, सगळ्यांक म्हारग वयतले। धंद्यांचेर आतां तुमी सांगले, तुमी जे म्हणटा मार्केटान बसपाक जाय म्हणून धंद्याचे उगडून दाखयता न्हू। आमी बिजनस करताले, आमकां काबार केल्या। बिजनस करता हांव एकलो ना, फूल गोंयान आसा। कन्स्ट्रक्शन लायनींग जी सोंपयल्ली आसा भायल्यांनी येवन, हे ह्याच कारणाक लागून जे हॅरासमेंट जेन्ना येता पळय तेन्ना गोंयकारांचेर येता। जर कंप्लेनी दिता तेन्ना तुमी जर त्या टायमार रिएक्ट जायत जाल्यार गोंयान इतले कांय दुश्काळ येवचो ना। हांव तुमकां दाखयता, इरिगेशन कमांड एरियेन जे हे करता पळय कन्स्ट्रक्शनाक तेजेर एक्शन जायना तें दाखयता। म्युन्सिपाल्टीन बिचोले म्युन्सिपाल्टीन कंप्लेंट दिल्ली आहा, तेजेर तुमचें एक्शन जावचें ना, तर तुमकां आपयलें जाल्यार तुमी पावचे ना थंय। कारण तो बारीक मनीस न्हू, मोठे मनीस, व्हडले मनीस, सामान्य मनीस आनी येयले सुद्दां जाल्यार तेंच्या कडेन तुमी रिस्पेक्टान उलयतले। आनी जो कंप्लेनंट आसतलो तो सादो जर आसलो बारीक कोण जाल्यार तांकां शाणपणां सांगतले। हेच प्रत्येक कडेन जाता आनी आमी तोंड उगडिना, आमी भियातात, आमी गोंयकार भियातात म्हूण आमी तोंड उगडिना। आनी आमी तोंड उगडिना तेजो तुमी फायदो घेवंक लागल्यात। आयज म्हाजे जर आमे मानकुराद झाड पिके केमिकल फ्री मानकुराद आमे जे कोणाच्या तरी गरिबांच्या पोटान पडनी सवाय भितून गावनी म्हणून हांव येयल्लो आनी थंय बसलेलो। आमो हो पेरिशेबल आयटम, पिड्यार जालो जाल्यार तेजो जबाबदार कोण? आमी त्रासान पडपाचे गोंयकार? कश्टय करप ना, कश्ट करून खातले मेहनतीचे जाल्यार तुमच्या हे जायना, कोणाच्या पोटान जावता? आयज तुमी जर इतले हे आसात जाल्यार तुमी एक्शना मर जायना। तुमची सिस्टम गव्हर्मेंटाची आसा पळय ती एक्शना कित्याक घेयना? MGNREGAचो फंड मिसयूज जाल्लो आसा मयान, तेजेर एक्शन घेतले कोणी? सरकारी यंत्रणा खंय आहा? आनीक कितल्योश्योच गजाली आहा, प्रॉपर्टीनी येवन घुसोवन माती घेतलेली आहा बफर झोनान, आमी आवाज उठयतात। तुमी कितें न्हिदतात? तुमी जी सरकारी यंत्रणा आतां जागी जाल्या खंय न्हिदलेले आसतात तेन्ना तुमकां जागोवचें पडटा। बिचोले म्युन्सिपाल्टीन कितल्योश्योच हांवें कंप्लेनी घातलेल्यो ज्यो इल्लिगल कामांचेर 2-3 कामांचेर घातलेल्यो आहा। 100 फावटी मारून अजून पर्यंत हे जायना। आनी जेन्ना कायद्यान तेंचेर एक्शन घेवपाचें आसता त्या टायमार तुमी सिस्टमॅटिकली लिव्हेनचेर वयतात। अशें सरकारी हेजे वयले सांगता आमी, सरकारी न्यूटन कसो म्हणटा पळय तो, जे कागदाचे कितें हे पडले काय वयता पळय तसो चलतात हो।
आमी बारीक मनशांक तुमी सतयतात, बारीक मनशांचेर इमिडिएट एक्शन जाता, तुमच्यो गाडयोय फ्री आसता, नाल्यार तुमचे आनीक खंय कितें जाल्लें जाल्यार तुमचे कडेन गाडी ना, अशें जाला तशें जाला, ही तुमची आन्सर आसता. पुलीस इतल्या फास्ट रिएक्ट जाले, इतल्या फास्ट म्हाका बेगीन थंयच्यान काडूंक लायलो. फाटलीं 7-8 वर्सां त्या जाग्याचेर फळां घेवन बसपी बगैर गोंयकार, हे गोंयकार न्हू, तेजेर कोणी एक्शन घेवंक ना. जो गोंयकार थंयसर त्याच प्लेसीचेर आयज बसलो तेजेर एक्शन जालें. पण आयज सांजचो दुसरो कोण बसलो, फाल्यां सकाळीं कोण बसलो, तेजेर एक्शन कितें घेतलें. आनी दुसरें, मयाच्या वाटेक आयज मया हांव ती सायडीक जेन्ना भोंवता तेन्ना सगळे चडशे भायले लोक त्या मयाच्या गेटी कडल्यान सकयल हे करतात, तेजेर कितें एक्शन घेता. मायनींग कंपनीचे रिपेरींग आनी मेंटेनन्स करपी भायले कोण तरी येतात आनी हेज्या कुशीक रस्त्या कुशीक लावन मेन रस्त्याचेर गाडयांची ग्रेसींग आनी कितें करतात, तेजेर कितें एक्शन घेतात तुमी. आमचेर बारीक लोकांचेर घेतात, आमचे एनवायरमेंट डिस्ट्रक्ट केले तेंचेर कितें एक्शन घेतात. आतां खंय कोणाचेर रेप जालो, मर्डर जालो आनी कितें, त्या टायमार सुद्दां तुमी ज्या स्पिडीन पावना तितलो एक मनीस गोंयकार रस्त्याक कुशीक आंबे विकूंक बसलेलो तेजेर एक्शन घेवपाक पुलीस पावले. हांव पावले म्हणून परत एकदां कांय म्हणिना, पण जे लोक ज्या ज्या जाग्यांचेर आंबे विकतात जावं आनीक कितें विकतात तांकां केन्ना उखलतले. परवरीन आयज भोंवन हांव पळयतलो खंय खंय कितें आहा तें, तेंचेर केन्ना एक्शन घेतले काय गोंयकारांचेरूच घेतले. आनी दुसरी गजाल, रस्त्या कुशीक गोवन गोंयकार गोंयचे गोंयचो फेमस आंबो विकपाक शकना. गोंयांतलोच आंबो रस्त्या कुशीक हाडून विकूंक शकना, भाजी कसयल्ली आनी त्या जमनीन जाल्लेली रस्त्या कुशीक विकूंक शकना. हां, कायदे आसा अशें जाल्यार बरें. हें सरकार कोणाचें? गोंयकारां खातीर आहा हें सरकार? उलयनासलो, उलोवचो पडटा. हें सरकार कोणा खातीर आहा? गोंयकारांचे काय आनीक कोणाचे रे? कोणा खातीर काम करतात तुमी? तुमकां खंयच्यान कितें येवन जे कोण टॅक्स हांगासर कोणाचें कितें हें ना तांकां तुमी हें करता, आनी जे खंयसर प्लास्टीक हाडून रस्त्यार विकतात ह्यो गाडयो तेंचेर कितें एक्शन घेता. आमचे गोंयचे धंदे जे बसून थंयसर एका जाग्यार आहा ते काबार गेले मरे, आनी पेरिशेबल आयटम जो आसा तो भायर घेवन बसपाक शकना. कसले कायदे? हांव गोंयकारांक मागता की आमी एक आतांच्यान सुरवात करया की हे धंदे सगळे काबार केल्लेले आसा तांकां जापो विचारया, आनी त्या टायमार पुलीस कितें एक्शन घेतले तें आमकां पळोवपाक जाय. खूब जालें, कारण आमी ओगी रावता तितले तितले माथ्यार बसता. हांव बिचोले ना, पण हांगासर आतां सर बाकीचे बसलेले, पण हांव काडटा, हांव तुमकां तें म्हणिना, हांव आतां काडटा. काडटा म्हटलं हांवें तुमकां, हांव काडटाय पण हांव काडटा, हांवें तुमकां सांगलें काडटा म्हणून, पण हांव ते आतां काडटा, आतांच काडटा पळय हांव. आतां हांव हितून आसा, हे रे आंबे लायिल्लेले रे, आमकां गोंयकारांक काडूंक लायता रे, कोण कंप्लेंट करता पळय. मातसो हेल्प कर मरे, मातशें गाडयेन घालूंक जाय. पळय मरे, तेच आमकां काड म्हणटा, म्हाका तेच कळना. कोणाच घर तेका विचार. हांव आतां पुलीस स्टेशनार वतात जाल्यार प्रॉब्लेम जातले ते सांगतात, रावचे ना रे तशें न्हू. म्हाका सर हांव सांगता, हांव रिस्पेक्टान उलयला, म्हाका आतां हांव हांगासर रावात सुद्दां जाल्यार बोवाळ जातलो.
पण त्याक माझें नाव सगळ्यांक खबर आहा कितें तें म्हणून सांगला. तुम्ही तशें म्हाका पयलीं म्हटलं फालतूरपणा करता, हांव तसलें केन्ना. पण माझें नाव कितें आसा पळय पुलीस स्टेशनार सगळे लोक भरतले हतय करीत जाल्यार. तशें न्हू भायले बसता पळय. राव हांव काडटा सांगलें तुमकां, पण तुमी आमचे कडेन उलयत काडटा म्हटलें न्हू, पण तांकां काडचें पडटलें. कितें म्हणटा तशें न्हू, तुका सांगलें पळय सायबा, हांवूय शिकलोलोच भुरगो, पण कशें तशें हांवें तुमकां काडटा म्हटलें. तशें न्हू, हांवें तुका कितें सांगलें, हांव काडटा, हांवें काडटा म्हणजे तुमी म्हणटा फालतूरपण होतय म्हणूंक जायना न्हू. डायरेक्ट काडटा सांगलें हांवें फुडलें काय हांवें होतय सांगूंक ना. हांवें तुका काडटा सांगलें न्हू, हांवें काडटा म्हटलं. तुमी फालतूर काड 2 वरां जालीं पाठवून फोटो काढून जर काढलो न्हू 2 वरां खंयच्या सर पळय हांव फटिंगपणा उलोवपी न्हू. आम्ही घेऊन फुड्यान रावला अबय घेवन वयता न्हू रावला गजाली सांगता सगळे काडले एक ना हांगा व्हरता तुझ्या खातीर आम्ही फोडा पडटा. हांव पळय घेवन गेलो पळय. हांव एक रायटिंगान दिता मागीर बाकीच्यांक बसूं नाका म्हणून दिता हांव. ए थँक्यू. हा तू घेता रे. आता आयज करता कितें तें आतां जातलें न्हू. आतां कितें तें जातलें लोकांक कळोंक जायना रे. आमकां म्हणटा न्ही अरे कोण कंप्लेंट करपी कोण आतां हे कंप्लेंट करपी सायबा कोण आतां आमकांच भंय करा. हांव तशें म्हणिना, हांवें काडल्या सगळे आनी 2 वरां आतां तेणी म्हटलें तुमी येयले. तुमी आतां गाडयेन 2 वरां आसले तुमीच सांगा. आम्ही 100 आमकां फोन केला. आता तेणी म्हटलं कितें हांव 2 वरां काडूंक ना. तुम्ही म्हाका सांग 5 मिनटां तुमकां एका उतरान काढलो फोटो काढलो न्हू आम्ही घेता म्हणटा. हांवें तुका कितें म्हटलें, हांवें काडटा सांगलें, हांवें काडलें. खंयची गाडयेन घातलां हांवें हे सगळें आमी. हांव वयता तेच न्हू बारीक लोकांक म्हणटा न्ही हे आतां. आता तुम्ही पळयात, तुम्ही सध्या कितें जालें तितून एक गजाल जाली की म्हाका हे सगळे आंबे काडचे पडले. आंबे दवरलेले ते सगळे काडचे पडले. की एक गजाल जाली की आंबे खंय हांगासर लावं नाका न्ही. हेज्या पयलीं इतले लोक भायले गोंयान येवन आंबे विकता हांगा, तेंचेर कांय एक्शन जायना. आनी आमच्या असले मनीस जेन्ना कितें करता तेन्ना ह्यो गजाली की पुलीस येतात, पुलीस जागे येतात न्हिदलेले काय कोण तांकां कंप्लेंट करतात आमी नको. आतां म्हाका खंय ते हितून भितून उडयतले म्हणून सांगता, ते काडिना जाल्या. हे कायदे बरे आसा चड गोंयकारां खातीर आसा. पर्वरी पुलीस स्टेशना वयल्यान गाडी येयली, तांकां कंप्लेंट येयली खंय. सो